आमच्या वीक्षकांक संभ्रमाचो स्वागत. आयच्या दैवीक सकत माताळ्या श्रेणीच्या अंकड्यांत एक विशिश्ट गजाल तुमच्या मुखार दवरूंक आमी अपेक्षित. हर एक व्यक्ती, दादलो वा स्त्री, ल्हान तावन व्हड म्हणसर स्वप्नां येतात आनी ती स्वप्नां साकार करूंक नाना ते कश्ट करतात. पूण 60 आनी 70 जाताना तांच्या पांया मुळांतले पंचांगच कोसळलेले बरी तांकां बगता. त्या वेळार कुटुंबादारांनी तांकां सांबाळून व्हरची. पूण थोड्या आमच्या भाव भयण्यांची गत अशी आसा की तांकां कुटुंबादारां सांबाळूंक शकनात. पूण बरो देव हात सोडिना. त्या देखून आमचे मदें आसात थोड्यो धैर्यादीक स्त्रियो आपणाकच विसरून हेरांचे कश्ट समजून तांचे कश्ट हाळू कर तांणी रस्नराक मेळोवंक तयाराय करच्यो तसल्यो. आनी त्यो लिटल सिस्टर्स ऑफ द पुअर वा दुर्बळांच्यो धाकट्यो भयणी. ती कितें करतात तें आमी आतां पळोवया. बेंदूर फिरगजेच्या बाजजोडींत आशिल्ल्या लिटल सिस्टर्स ऑफ द पुअर हांच्या मालगड्या नागरिकांक रुता केल्ल्या घरांत कसलो स्वागत मेळटा पळया. कुटुंबा खातीर हात पांय जोडून आपलें तरणाटपण कुटुंबाक अर्पून जिणेच्या सांजे वेळार ह्या आसऱ्याक ती येताना तांकां मोगाचो स्वागत दितात. थंयसर स्वागत केंद्रांत प्रायस्त स्त्रियो हास्त्या तोंडान काम करतात आनी स्वागत दितात. वाचूंक जाणा आशिल्ल्यांक मोतीक भलायकी हाडूंक वाचपा शाळेत ती कशी वापरसितात पळया. काम करूंक तांक आसुली प्रायस्तां कुडीक तशें मोतीक उल्हास हाडचीं कामां तांच्या स्वंत कुशेन करतात. कुटुंबांत असलें परिसर आमकां प्रायस्तांक मेळटा गी. आतां 60-70 जाताना हातापांयांच्यो गांठी दुखतात. शेळ कोंकली कायम जाता. न्हीद सारकी पडना. पांयांची वोळ, हरद्यान दडदडे हाका पुरा वखदां संगी मोवाळ उतरांनी पिडा गूण करूंक सेवा दितात धाकटेर आनी धाकटेरनी. कुटुंबांत प्रायस्ताक एक कोणसो ताचें गुमान कोणाक. पूण ह्यो भयणी मोगान तांची सेवा करतात आनी त्या सेवेन सेवा दिवची तशें सेवा घेवची संतोश वांटून घेतात. घरांनी आदीं मालगडी मोर नातणीर आसल्यार तांकां मागणी शिकोवची. तांच्या निमाण्या पयणाक तांकां तयार करचें आमी ल्हानपणार पळयलां. तरी आतांच्या घरांनी हें सकट करूंक कोणाक फुरसत आसा म्हणटात. तरी हांगासर सक्टां सांगाता मेळोन निमाण्या पयणाक तयाराय करचें दिसतना ह्या प्रायस्तांचें बाग कसलें म्हूण आमकां भोगता न्ही. माग आनी तुका मेळटलें मुळां जेजू. ह्या दुर्बळ्यांच्या घरा बोळादीक मागण्याची सकत आसा. कितेंय जाय जाल्यार ती वस्त सांजुजेच्या इमाजी मुळीं दवरून मागलेलें सकट मेळटा म्हणटात हांगाच्यो धर्म भयणी. धर्म भयणी मागतात आनी देव विविध रुपांनी तांकां मागलेलें दिता तें पळयतना देवाचेर आमचो भरवसो चडटा. ಬರ್ತಾರೆ ನಮ್ಮ ಶಾಪ್ಗೆ ಬಂದು ಶುಕ್ರವಾರ ವಾರಕ್ಕೆ ಒಂದು ಸಲ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಹತ್ರ ಯಾವುದೆಲ್ಲ ತರಕಾರಿ ಐಟಮ್ ಇದೆ ಅವರಿಗೆಲ್ಲ ನಾವು ಡಿಸ್ಟ್ರಿಬ್ಯೂಟರ್ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಬೇರೆ ಆಶ್ರಮಕ್ಕೆ, ಅನಾಥ ಆಶ್ರಮಕ್ಕೆ ಅವರಿಗೆ ಕೊಟ್ಟು ತುಂಬ ಸಂತೋಷವನ್ನು ನಾವು ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಅವರಿಗೆ ಆ ಸ್ಪಾಟಿಗೆ ಹೋದು ಕೂದು 5 ಪಕ್ಕ ಹೆಂಗೆ ತರಕಾರಿಗೆ ದಾನ ಬರೋದಿಲ್ಲ ಫ್ರೀಯಾಗಿ ಅದು ಬೇಕಾದಲ್ಲ ಇವಾಗ ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ಪ್ರಾಯದ ಕೂಲಿದೆ ಮಸ್ತ್ ಕಂಡಾಬಟ್ಟೆ ಕೊಂಚ
ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಇದು ನಮ್ಮದು ತೆಂಗಿನಗುಡ್ಡಿಯಲ್ಲಿ ವೃದ್ಧಾಶ್ರಮ ಅಂತ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೊಂದು 80-90 ವರ್ಷ ಒಂದು 60 ಮೇಲಕ್ಕೆ ಇರುವವರು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಅವರನ್ನೆಲ್ಲ ಇವರೆಲ್ಲ ಚಾಕರಿ ತೆಗಿದ್ದಾರೆ ಫ್ರೀಯಾಗಿ ಅವರು ಅಲ್ಲಿ ಅವರು ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ನಮ್ಮಿಂದ ಇದ್ದರೆ ಅವರಿಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಬೇಕು. ಅಲ್ಲಿಂದ ಅವರಿಗೆ ಬರಮಾನ ಏನಿಲ್ಲ. ಅವ್ರು ಯಾರಾದ್ರಿಗೆ ಬಡವ ಶ್ರೀಮಂತರವ್ರು ಯಾರು ಕೊಟ್ಟರೆ ಅವರಿಗೆ ಏನೋ ಅವರನ್ನು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಮತ್ತು ಬೇರೆ ನಾನು ನೋಡಿದ್ದೇನೆ, ಆದ ಕಾರಣ ನಾನು ಯಾವಾಗಲೂ ಬಂದು ಅವ್ರಿಗೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ನಾನು ಇನ್ನೂ ದೇವರು ಕೊಟ್ಟರೆ ಇನ್ನೂ ಅವ್ರಿಗೆ ಹೆಲ್ಪ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. मनीस आणि परिसर होंदून आसा जे म्हणटात परिसरवादी. तर पळया आमी ह्या दुबळ्यांच्या घरा मनशा आनी परिसरा मदलो संबंद. ही दृश्यां देखतना मन उल्लसता, कूड हळू जाता आनी हांसो तोंडार उदेता. एकल्याच्या जिणेंत जल्मा दिवस भारी संतोशाचो. 60-70 वयलीं आनी 6 आनी 7 भुरगीं एका लेकाचें म्हणटात. ह्या दुर्बळ्यांच्या घरा जल्मा दिवस आचरण करची रीत पळयतना ओल्ड एज इज सेकंड चायल्डहूड उतर प्राय दुसरें भुरगेपण म्हणलें आमकां स्पश्ट जाता. अभिनय पळया कितले मुग्ध. नितळ निर्मळ खाण जेवण नेसाण असलें उदक सोडून दी जैतर ताका फावो ती वेवस्था आसा जाय. मागण्याच्या बळान सांगातपण मायेची भक्त कोणायकी सांडून घालिना. कित्याक जेजूनच तिका आमकां दिल्या रे. गायान मोतीक समाधान हाडटा, संतोष दिता, काळजान उल्हास भरता. तर ह्यो भयणी लात्यान एक गीत गायतात तें आमी आयकुया आनी संतोष बगया. To you, O God, I keep vigil at dawn, to look upon your power. Alleluia. O God, you are my God, for you I long, for you my soul is thirsty. My body pines for you, like a dry weary land without water. So I gaze on you in the sanctuary, to see your strength and your glory. For your love is better than life, my lips will speak your praise. So I will bless you all my life, in your name I will lift up my hands. My soul shall be filled as with a banquet, my mouth shall praise you with joy. On my bed I remember you, on you I muse through the night. For you have been my help, in the shadow of your wings I rejoice. My soul clings to you, your right hand holds me fast. Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. To you, O God, I give vigil at dawn, to look upon your power. Alleluia. आता तुमच्या मुखार येता भयण सिसील. ती तिच्या साद्या सोंप्या उतरांनी ताणें करचीं कामां कसलीं तीं आमकां विवर्सून सांगतली. ती तुमी आनी हांव आयकुया. मोगाचें नांव
आमी जावन आसाव दुर्बळ्यांच्यो ल्हान भयणी आनी आमी दुर्बळ्यांच्या प्रायवंताचे आश्रय चलयता. हांगासर बाजोडी 1978 इस्वेंत आमचो आश्रो स्थापक जालो. आमची घडणार जावन आसा जीन जुगान. ती एका दुर्बळ्या कुटुंबांत जल्मल्ली. तिका ल्हान आसतनाच दुर्बळ्यांचो मस्त हुस्को आसुल्लो. एक दीस तिचें काम जावन घरा वता आसतना तिणें एका कुर्डे आनी आर मारुल्ल्या स्त्रियेक पळयलें. तिका पळोवन तिचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तिणें तिका आपणाच्याच हातान दवरून पाठीर घालून तिच्या घरा व्हेलें. आनी अशी ताची सेवा करूंक सुरू केलें. दीस वता वता आसतना प्रायवंताचो संको चडून आयलो. देखून नवे आश्रय उगडले. आज संवसारांत 5 खंडांनी आमचे प्रायवंतांचे आश्रय आसात. आमच्या भारतांत कलकत्तांत 1972 इस्वेंत आमचो आश्रो आरंभ जालो. आज भारतांत 13 आश्रय आसात, दुर्बळांच्या आश्रय आसात. कोडयाळ बाजोडी म्हणले कडेन 31 वर्सां थावन दुर्बळांच्यो ल्हान भयणी प्रायवंताचे सेवा करन आसात. भगवंत जीन जुगाच्या देयाखाल तांचो आसरो ते चलयतात. दिसपट्टें देवाचेरच पातळी दवरून आश्रयाच्यो गरजो ती सुदारतात. उद्दार मनांच्या दाना वरवीं उतर प्रायवंताच्या मनशांक आदार मेळटा. बंदरांतावन मासळी, मार्केटींतावन तरकारी उद्दार मनीस दान जावन दितात. सदांनीत दोगां सिस्टरां दान मागोवंक घरांनी वेतात. भुरग्यांच्या जल्माच्या दिसा वा डेथ या वेडिंग एनिवर्सरी दिसा संभ्रमाच्या दिसा आमच्या आश्रयांतल्या निवासींक प्रायवंतांक संतोश दाखोवंक आनी मोग दाखोवंक ती जेवण आनी खाण दितात. आमचे निवासी सदांय तांच्या कुटुंबाच्या सर्व तेसावांक सदांनीत मागणें आनी प्राजीत भेटयतात. दीस वेता वेता प्रायवंतांचो आसरो चडोवन वेता आनी भुरग्यांचो संको उणो जावन येता. तशें जाल्ल्यान प्रायवंतांच्या आश्रयाची मस्त गरज आसा. ह्या आमच्या प्रायवंतांनी तांच्या कुटुंबाक आनी समाजीक मस्त सेवा आनी मोग दिला. तरी तशें जावं आसता ह्या तांच्या निमाण्याच्या घडीच्या वेळार कोणूच तांच्या कुमकेक येना, कोणूच तांकां नाका जालां. ती समाज आनी कुटुंब ही प्रायवंतां वजें म्हणशें दिसता चलयतात. मोगाच्यानो हांव आतां एक तुमकां गजाल सांगता. ही काणी न्हय, ही नीज घडिल्ली घडीत. एक दीस आमच्या घरांत एक तरणाटो आयलो आनी ताच्या बापायक एडमिशन विचारलें. हांवें म्हळें तूं जावन आसा एकूच पूत आनी तुजी जबाबदारी तुज्या बापायक पळोवची. तूं कित्याक ताका ह्या आमच्या आश्रमांत सरवताय? तो मनीस त्या दाळा बरीच दुखेन रावलो आनी म्हणालो, सिस्टर तुका म्हजी नीज गजाल हांव सांगता. हांव काजार जाल्या उपरांत म्हजी बायल म्हणाली, हांव तुज्या आवय बापाय खातीर तुजे कडेन काजार जाल्लो न्हय. तुका तुज्या आवय बापायक पळोवंक जाय जाल्यार तूं ताका पळय
आनी हांव म्हज्या आवय बापायक हरशीन वेतां आनी म्हजो फुडार हांव पळयतां. त्या दाळा म्हाका समजलें ह्या मनशाची परिस्थिती कितें तो करतलो. बापायक पळयतलो की ताच्या बायलेक सांगात रावतलो. ताका दुसरें डिसिशन ना जालें देखून ताच्या बापायक आमच्या घरा ताणें सरविलें. अनेक फावटी एक बायल मनीस बऱ्या परिस्थितीची आमगेर आयली आनी म्हणाली, सिस्टर म्हाका एक ल्हानसो जागो तुमच्या घरान दिया. हांवें म्हळें आमचें घर हें दुबळ्यांचें, मस्त पयशे आसल्या मनशांक ह्या घरांत आमी दवरना. ती म्हणाली, म्हजी गजाल तुका आतां हांव सांगतां, मस्त दुकान सांगतां. म्हाका 2 पूत आसात, एकलो आमाल पियेणाचो आनी आनेकलो ड्रग एडिक्ट. सदां न्हीत म्हजें हें घर म्हाका आसलें घर तांच्या नांवाक दिजय म्हूण म्हाका दोसतात. तांणी येवन आमचें करंट कट केलां, उदकाचो नळो कट केला आनी म्हाका मस्त दोसतात. तांकां थोडे दीस जैलान घालन मागीर भायर आयल्या वेळार परतेक तांणी अशेंच काम तांचें पाड काम सुरू करतात. तितलेंच न्हय, आतां आमच्या वाठारांत एक तांणी फंड काडला, म्हाका फंडांत घालूंक तांणी तयाराय केल्या. तशें जाल्ल्यान हांव तांकां चुकोवन हांगासर धांवून आयल्यां. उपकार कर म्हाका एक जागो दिया. पळय ही परिस्थिती निजाकी जावन आसा. आमच्या समाजाची परिस्थिती मस्त दुखाची, मस्त खंतीची, मस्त बेजारायची. अशेंच एक 2 कळीत न्हय, मस्त जाणां अशेंच आसात. पूण सकयल सांगूंक आतां वेळ ना. आमचो आश्रो सोदून येवचे मनीस हांगासर येताना मस्त खंतीन बेजारायन आनी दुखान येतात. तांकां जिवीतूच नाका म्हणल्या बरीत, म्हणल्या चिंतनांनी, कोणूच आमकां ना म्हणल्या बोगणांनी हांगासर वतात. पूण आमच्या संघाच्या बऱ्या वातावरणान, भयणीच्या मोगान आनी सेवेन तांची जिणी नव्यान बदलता. हर एकल्यान आमकां हर एकल्याक आमकां उतरप्राय म्हणली आसा. आनी आमचो उतरप्रायवंतांक खंयच्या रितीन आमी पळयता त्याच मापान आमचीं भुरगीं आमकां पळयतलीं. देखून आमच्या कुटुंबाच्या प्रायवंतांक मोगान आनी गौरवानच पळोवंक आमच्या भुरग्यांक आतांच आमी शिक्षण दिवया. मोगाचें समाजींत आसच्या सर प्रायवंतां खातीर निर्गती खातीर, मोतीचें समाधान होगडायल्ल्यां खातीर आनी कश्टातल्यांक समेस्तांक तुमच्या मागण्याचो आनी कुणकेचो गरज आसा. आमकां येदोळसर आदार दिल्ल्या सर बऱ्या मनशांक भाव भयणी खातीर आमी मागया. आमी कळीत जावन ह्या कळीत नासतना केल्ल्या चुकींक देव आमकां बोगसणें दिवन दी आनी आमकां असल्या परिस्थितींत मनापूर्वक जावन कुमोक आनी आदार दिवंक आमी देवा लागीं सदांच मागया. तुमकां मस्त देव बरें करूं. मोगाच्या भयणी, तुवें तुमचे सरशीन येवच्या व्यक्ती विशांत आनी तुमच्या सविस्तार चरित्रे विशांत आमकां समजयलें. त्या देखून आमी तुका देव बरें करूं म्हणटा. देव तुजेर आनी तुज्या इतर भयणींचेर ताची दाराळ आशिर्वादां वचून दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा.
गायन आयकून तुमकां संतोश जालो न्ही? तर मायेचो म्हयनो कसो जालो, कसो सोंपता पळया. आतां तुमचे मुखार एक झडक येता तेर्साची. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. दुर्बळ्यांच्या घरा एक सांज मुग्दोन आयली. तुमकां कितें भोगलें? संतोश भोगलो वय मू? म्हाकाय तशेंच भोगलें. हांगासर दैवीक सकत माताळ्या श्रेणीचो आयचो अंकडो सोंपता. आमी तुमी परत मेळटा वरेक. देव तुमकां सांबाळून दी आनी तुमकां धैर्यान बरोवन दी. आमचो तुमचो मोग सदांच बाळगून दी. देव बरें करूं.